Ezekiel 26:22. तिरा आड. इकराव्या वर्सा म्हयन्याच्या पहिल्या दिसा सर्वेश्वराचे उतर म्हाका पावले. ताणें अशें म्हळें, मनशाच्या पुता, तीर शारान जेरुजाल्या विशीं अशें म्हळां. कोटा बाबड्यांचे जेरुजाल्याचे, त्या राष्ट्राच्या धारवट्यांचे घट्टान जाले. तिची दौलत ग्रेस्काय भोंगली, ती आतां म्हज्या हातांत पडली. देखून सर्वेश्वर देव अशें सांगता, आतां तिरा हांव तुजे आड उठून येतां. जसो दोरिया आपली लारां उप्रासायता, तशेंच हांव तुजे विरोध जायत्या राष्ट्रांक उप्रासायतलो. ती तिराची कोटां मोडून उडयतली आनी तिचे गुरींज कोसळायतली. तिचे वेली दूल पुर्यान हांव झाडून उडयतलो आनी तिका हांव एक झगझगीत तळोप करतलो. तिचेर दोर्या लागींच म्हणून खारवी आपल्यो रापणी सुकूंक घालतले, अशें हांव सांगून दवरतां, उलयता तो सर्वेस्पोर देव. ती राष्ट्रांक लुटीचो माल जातली आनी तिच्या अधिकारा खाल आसलेल्या भुखंडाच्या नगरांनी जियेतल्या लोकांक तरवारीन मारतले आनी तेन्ना हांव सर्वेस्पोर म्हूण तांकां गमोवन येतले. कित्याक सर्वेस्पोर देव अशें सांगता, उत्तरे थावन नेबुकद नजराक, बाबिलोनेच्या राजाक, रायांच्या रायाक तिराचेर आक्रमण करूंक हाडटलो. आपले घोडे रथ घोडेस्वार आनी एक वरिश्ठ फौज घेवन तो आक्रमण करतलो. तुज्या अधिकारा खाल आसलेल्या भुखंडाच्या नगरांनी रावतल्या लोकांक तो तरवारीन मारतलो. तुका वेडो घालूंक तो चोरी खणटलो. तुजे आड मातयेचे बाण उबारतलो. तुजे आड तुका वेडो घालून आपल्या सैनिकांक मांडटलो. तुजे आड दालांचो एक पड्डो उबारतलो. झुजाची धोपक्या यंत्रां मारून मारून तुजी कोटां मोडटलो आनी कुडारींनी तुजे भुरींज फोडून उडयतलो. इतले ताचे घोडे की ताणें उबयल्ल्या दुल्लीच्या कुपांनी तूं लिपोन उरतली. कोटांक पडलेल्या खांशींतल्यान एक फौज शारांत रिक्ता ते भाशेन तुज्या दारवट्यांतल्यान तो भितर सरतलो. तेन्ना ताचे घोडेस्वर आनी रथांची चाकां इतलो बोबाळ करतली की तुजी कोटां कापतली. आपल्या घोड्यांच्या खुरांनी तो सगले तुजे रस्ते मोस्तितलो. तुज्या लोकांक तरवारीन मारतलो आनी तुजे बलिश्ट खांबे धोरणीर शेवटून उडयतलो. सगली तुजी ग्रेस्काय लुटून व्हरतले आनी सगलो तुजो वेपाराचो माल चोरून काडटले. तुजी कोटां कोसळायतले आनी तुजे ग्रेस निवास मोडून उडयतले. तुजे चिरे, तुजी लांकडां आनी तुजी धूल पुर्यान दोर्यांत उडयतले. तुज्या गीतां गायनाचो आवाज हांव बंद करतलो. तुज्या किनाऱ्यांचो आवाज आनीक आयकूंक येवचो ना. तुका हांव एक झगझगीत तळोप करतलो. तुजेर खारवी आपल्यो रापणी सुकूंक घालतले. तूं नव्यान बांदून येवचें न्हय, कित्याक हांव सर्वेस्पोर अशें सांगून दवरतां, उलयता तो सर्वेस्पोर देव. तिरा विशीं विलाप. सर्वेस्पोर देव तिराक अशें सांगता, घायाळ जाल्लीं पिरंगोतात आनी तुजे भितर लोकांक मारून उडयतात. तेन्ना तुजें घट्टान जालां म्हूण आयकून किनाऱ्यो कश्यो म्हूण कांपच्यो नात.
तेन्ना दोर्याचेर पदवी चलयतात ते सगळे राजा आपल्या सियासणा वेले देवून येतले, आपले जुबे कुशीन दवरतले आणि आपली नक्षिल्ली वस्त्रां काढून उडयतले, तुझे नशीब पळोवन थरथरतले, कांपेऱ्याची वस्त्रां घालून कापून कापून दोतोरेर बसतले, तुझे पासत ये भाशेन विलाप करतले। दोर्या देगेर बसून आसली तू, नाव वस्ते शार आसली तू, दोर्या सागोराचेर पदवी चलयताली तू, तुझ्या नागरिकां सयत सगळे किनारेर जियतल्यांक भिरांत घालताली तू, पूण आतां केदें म्हूण घट्टान तुजें जावंक पावलें। आतां तुज्या निसणटणाच्या दिसा दीप जुवें कडकडटात, तुजो नास जाल्लो पळोवन दर्याच्या जुव्यांक शिरशिरो येता। कित्याक सर्वेस्पर देव अशें सांगता, तुका हांव हेरां ओसाड पडलेल्या शारां भाशेन एक घट्टान जाल्लें शार करतलो, दर्याक तुजेर उप्रासायतलो आनी सागोर तुका बुडयतलो। पाताळांत वेतात तांचे बरोबर, मागां मरून गेल्ल्या लोकांच्या वांगडा तुका हांव शेवटून उडयतलो, आनी कोणूच उगडास करिना त्या मागां निसणटनाक पावलोल्या मदें पृथ्वी पोंदा तुका खोल कोणांत फेंकतलो। हे भाशेन तूं आनी कदींच परतून येवची न्हय, आनी जिव्या मनशाचे प्रितुमेर तुका आनीक स्वात मेळची ना। तुजो उगडासूच करून लोकांक शिरशिरो येतलो, तुजें नांव पुर्यान उरचें ना, तुका सोडतीत जाल्यार तूं आनी केन्नाच मेळचीच न्हय, उलयता तो सर्वेस्पर देव। आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया।